भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया वाकण्या दिनवासया. कित्याक 9 दीस ताणें आमकां उदेश केला. सगळी रात आमकां ताणें राखला. हर एक दीस तो आमकां राखून व्हरता. हर एक दीस तो आमकां सांबाळून व्हरता आनी ताच्या अगणीत मोगा लागीं आमकां तो एक करून दवरता. मागया वेळा मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता बापा. कित्याक तुज्या दैवीक मोगान तूं आमकां भरून आसाय. तुजी काकू तुजी दिश्ट तूं आमचेर लावन आसाय. हर एक दिसा तुज्या मोगान तूं आमकां वेगोवन आसाय. तुजी काकूत आमची देवयते आसाय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज एक भोव अपुर्बायेची भासोवणी मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पळया. माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 14 वळी 27 जेजू उदकाचेर चलता. उतार म्हणटा पूण त्याच घडये जेजू तांचेले उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांवूच तो भिया नाकात. आपल्या शिसांक जेजू म्हणटा धैर्य घेया हांवूच तो भिया नाकात. म्हज्या मोगाचें न्हू आज पयले आमच्या जिवितांत भिरांत रिगोवन आसा. कावचणी कंगाल जावन आसा. कितें जाता गाय कशें वेचे मुकलें जिवीत कशें चलोवन वचचो आमचो फुडार कितें जाता आमची भुरगीं सगळें कावचणी भिरांत. आज जेजू पळय आमच्या मोगाचें न्हू आमकां भोव अपुर्बायेचें हे धैर्यादीक उतार म्हणटागी जण एकल्याक म्हणटागी हांवूच तो भिया नाका. हांवूच तो भिया नाका. कित्याक तुका सोडयतलो हांवूच तो. तुका बादशाही करतलो हांवूच तो. तुजे कश्ट परिहार करतलो हांवूच तो. तुजी दुकां पुसून काडतलो हांवूच तो. गरीब काय तर उदरगती पावयतलो हांवूच तो. तुज्या भुरग्यांक विजा करून दितलो हांवूच तो. आज सांपडल्या वाटेत हांव बादशाह वेला भितर हांवूच तो. आज कितें उतार सांगता म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू पळय हांगा भोव अपुर्बायेन हांगा म्हणटा की वर्स 22 थावन उपरांत जेजू शिसांक 2 सडाशे आनी आपल्या फुडें पलतडी वचाशें ताकीद दिवन लोकांक दान सोडले. वर्स 23 लोकांक दान जाता आस तो एकलोच मागणें करूंक म्हण दोंगराक गेलो. काळोख पडतना थंय तो एकलोच आसलो. वर्स 24 हेणें
दोन तडी तावन सुमार पयस पावलेली, पण वारे विरुद्ध वळताले जाल्ल्यान लाराक ती वयर सकला जावंक लागली. वर्स 25. फांत्याची 3 वरां उतरली जातीत जेजू उदकाचे चलोवन तांच्या सरशीन आयलो. वर्स 26. उदकाचे चलोवन येतलो ते पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोब मारली. वर्स 27. पूण जेजून त्याच कडये जेजून तांचेर उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवूच तो, भिया नाकात. म्हज्या मोगाचे न्हू, फांत्याच्या 3 वरांचेर तांची बोट उदकाक लाराक सांपडली आनी ती बुडच्या परिस्थितीर जाली. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या वेळार जेजू स्वयं तांच्या लागीं चलोवन आयलो. जेजू स्वयं तांकां बचाव करून त्या सुवातेर आयलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजू तांकां म्हणटा की वर्स 27 क्लियरली, भिया नाकात, हांवूच तो, ह्या उदकाचेर चलता, हांवूच तो, हे वदळ शांत करूंक म्हज्यान मात्र साध्य आसा, हांवूच तो. हे उदक हांवें रचला, दर्यो म्हजो, उदक म्हजें, सगळें म्हजें. कित्याक तुमी भियेतात, कित्याक तुमी घाबरतात. आज तुजो घोव तुका देवान दिला, तो देवान तुका दिल्लो घोव जावन आसा. आज बायल देवान दिल्ली जावन आसा, भुरगीं देवान दिल्ली जावन आसा, आज सुबोधीक देवान दिल्ले जावन आसा. वॉट एवर तुमचेले आसले ते सगळे देवान दिल्ले जावन आसा. आमचें म्हणलें कांयच ना. साम चॅप्टर 100 वर्स 3 म्हणटा की तो एकलोच देव म्हणून ताका पातयेया. ताणें तुका रचला, तूं ताच्या अधीन आसाय, तूं ताच्या सर्वाची शेळयो जावन आसा, तूं ताची सर्वाची जावन आसाय. कित्याक तुका ताणें रचला, तुका ताणें रचला. आज कितें आसा हे सगळें देवान दिल्ले शिवाय आमचें म्हणलें कांयच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमचें म्हणलें कांयच ना. जेजू उदकाचेर चलता, आपले शीस कश्ट नासता तें पळोवन ते शिसा लागीं जेजू येता आनी म्हणटा की धैर्य घेया, हांवूच तो. तुमी मेल्ले म्हूण चिंतात, तुमी कितें कितें चिंते आसात, ह्या वादळां सांपड नासात जाल्यार भिया नाकात, हांव तुमकां निवारता. पेद्रू म्हणालो क्विकली, सोबे तुंच जाला उदकाचेर चलचें की. जेजू म्हणटा ये. जे पेद्रू त्या उमेदीन उर्बेन जेजूचे मुखामळ पळोवन, त्या मुखामळ पळोवन क्विकली उरता आनी उदकाचेर चलोवनूच वेता. जेजूचे नदर लायल्या वेळार तो उदकार चलता म्हणलें खंयचेय ताका भोगाना जालें. साम 34:5 म्हणटा की किर्तनकारान 30:4 ओळी 5 म्हणटा की ताचेर नदर लाय, तुझे मुखामळ परजळटले, ताचेर नदर लाय, तुझे मुखामळ परजळटले, ताचेर नदर लाय, तुझे मुखामळ परजळटले. जेजून पेद्रूचे नदर लायली आनी पेद्रूचे मुखामळ परजळूंक सुरू जालें. पेद्रू खंय आसा म्हूण कळीत ना, उदकार आसय खडपार आसय खंय आसा म्हूण कळीत ना. आनी खुशाल काय तो मुखार वेता. सडनली पेद्रू कुडास आयलो की जेजूचेर लायलेली दिश्ट उदकाचेर लायली. तक्षण जेजू हांव बुडटा, ताका बुडच्या परिस्थितीर पेद्रू त्या सुवातेर सांपडलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, ताणें जेजूचेर आसली नदर उदकाचेर लायली. आज ह्या बासोण्या वयर आमी पातयेवन आसता आसतना आमची दिश्ट जायते पटी रितीद्वारी मागण्याद्वारी खंयच्या खंय वचून आज भावार्थ वाडून घेवन जायते पटी आमची नदर जेजूचेर लायला आनी त्या जेजूची दैवी सत अनुभव करून बरेपणा बेसांव आमी अनुभव करून घेतला. थोड्या दिसा उपरांत जायते पातकाचेर आमची नदर लायला जावं फुरो. देवसराच्या सक्तेचेर, खोट्या आशेचेर, वोंदवण्याचेर, रागाचेर, मोसराचेर, द्वेशाचेर आमी आमची नदर लावन आमी बुडच्या परिस्थितीन पडल्या जावं फुरो. जाल्यार आज तूं तुजें जेजू उलो मारताय. आज एक अवकाश तुज्या काळजांतून जेजूक तूं उलो मारताय. जेजू हांव बुडता. तो जेजू म्हणटा पुता तूं बुडचो नाय, भिया नाका, तूं बुडचो. सिर्फ जेजू राखोन आसा. तुज्या तोंडांतल्यान कितें येता आज जेजू वेट करन आसा. सिर्फ तूं कितें म्हणूंक आशेताय. तुज्या काळजांतून एक पटी सांग जेजू हांव बुडता. जेजू क्विकली तुका जाप दिता की ना पुता तूं बुडचो नाय, ना तुवें तूं बुडचें नाय. कित्याक
तुवें बुडोवन वचो म्हणून हांव सर्ग सांडून ह्या संवसाराक आयलो. तुवें बुडोवन वचो म्हणून ते जल्माचे मारावे केले. तुवें बुडोवन वचो म्हणून ती थिपी सगळी उडयल्ल्या वेळार हांव शांत रावलो. तुवें बुडोवंक नसो म्हणून बरादे खुरीस उखल घेवन सगळ्या लोकांची ती उतरां आयकून घेवन तो कालवारचो पर्वत पर्यंत हांव सोडून गेलो. तुवें बुडोवंक नसो म्हणून दोनी हात त्या किळ्याक हांवें दिले. तुवें बुडोवंक नसो म्हणून दोनी पांय हांवें किळ्याक दिले. आज तुवें बुडोवंक नसो म्हणून म्हाकाच हांवें तुका समर्पण दिलो. आज तुवें बुडोवंक नसो म्हणून म्हजे काळेज उक्ते करतना ती घसघसीत उदकाची आनी रक्ताची झरयो भायर हांवें देंवयली. पुता तुवें बुडोवंक नसो. आज तुवें बुडोवंक नसो. म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाची आशा हांवें आनी तुवें उदर गते पावपाची. हांवें आनी तुवें बेसांवां अनुभव करची. देवाची आशा हांवें आनी तुवें ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक स्विकार करची. हांवें आनी तुवें जेजू थंय एक जावन रावची ही बापाची खुशी जावन आसा. आज आमी एक कडेन चिंतून पळोवया. आज आमी संवसारांत इतलो टायम दिला की आज संवसारांत थंय आमी जियेते आसा. आमच्या एक कल्चरा सोयेंत आमी जियेते आसा. कितल्या फावटी आमी देवातां पयस आयला. म्हज्या मोगाचेर एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 23 वर्स 11 दंड कृत्यांत 22:23 म्हणटा की उपरांतल्या सुम्यान पावलाच्या बगलेक उबो रावन ताका सांगलें की धैर्य घे. जसे जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिलाय तशेंच रोमांती तुवें म्हाका साक्ष दिवची. पावलाच्या बगलेक जेजू उबे रावन म्हणूंक लागलो की जसे तुवें जेरुसलेमांत म्हाका साक्ष दिलाय तशें आतां तुवें रोमांती तुवें म्हाका साक्ष दिवची. आनी धैर्य घे भिया नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. एकडे दोळे धांपया. म्हज्या मोगाचेर सकाळच्या वेळार आज जेजू म्हणटा भिया नाका. आज धैर्य घे. आज तूं हॉस्पिटल एडमीट जावंक वेते धैर्य घे. आज तूं ब्लड टेस्ट वेते धैर्य घे. आज तूं कामाचे इंटरव्यू वेते धैर्य घे. आज तुवें घरा खंयचें फंक्शन आसा धैर्य घे. आज तूं पैणारी जावन भायर वेते आसय धैर्य घे. हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. आमचे दोळे धांपया. गायन दवरता सम्यक अर्घ दिता आसतना हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जितल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता तुका सुख रसलो दुखांनी सुख रसलो तो सांबाळटा जाणेकल्यांक तूच सांबाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका दोळ्यांनी भरता तुका दुखांनी सुख रसलो दुखांनी सुख रसलो तसो सांबाळटा सदा. तूच सांबाळता म्हज्या सदा भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका ताच्या दिसा. चंचल जायनाका कंगाल जायनाकात. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा Psalm chapter 94 verse 14 सर्वेस्वर आपला परचेक सोडचो ना. आपल्या दायसांक तो सोडचो ना. आपल्या परचेक तो सोडचो ना. आपल्या दायसांक तो सोडचो ना. चंचल जायनाका त्या सकाळच्या वेळार आयच्या दिसा. चंचल जायनाका तो आमच्या सांगत आसा. कंगाल जायनाका आसतलो पोंस पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा. सदींच हांव तुज्या. I'm calling for Manlo on behalf of Vernon Pinto. Vernon Pinto had swelling on the feet and I used to tell him to take medicine for that. Ultimately, I sent a petition to Brother Prakash and Brother Prakash gave me word of God. I went on repeating the word of God and now he is very much better. I thank the Lord and also Divine Mercy Conquering Charismatic Group for praying for us. Thank you. अर्घ तुका सोम्या जेजू हांव सविता
देवान आमच्या कुटुंबान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्घ दिता. हांवें म्हज्या न्हवऱ्याक एम्प्लॉयमेंट विजा मेळच्या खातीर ब्रदरा कडेन मागोवंक सांगलें आनी ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच म्हणटालात. आतां म्हज्या न्हवऱ्याक एम्प्लॉयमेंट विजा मेळ्ळा, देवाक जावन अर्घा. तशेंच हेर साबार उपकार म्हाका मेळ्ळात, हांव देवाक अर्घा दिता. आमचे पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर आनी सर विगार बापाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. थँक्यू जिजस. 5 पासून आम्ही जण एकले उसार या आणि 2 टेस्टिमनी अपूर्वान आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लयचेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण समी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशें तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यान उक्तें जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. हांव क्रिस्टन पिंटो. हांवें ही साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्या खातीर धन्य देवा कडेन भोगसाणें मागता. हांवें फर्स्ट PUC आसतना पिटिशन घाल्लें. म्हाका देवाचें उतर जाणवाय येळो वळ येळो. हांवें मागलें आनी म्हाका समजुनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. आनी फिलिपिकारांक पत्र 4 वळ 13. म्हाका बोळ दितेले सगळे सर्व संगती करूंक हांव शकता. ही उतरां हांव सदांच रिपीट करना आसलो. आनी फर्स्ट PUCंत आनी सेकंड PUCंत बरे मार्क्स मेळिल्ल्याक धन्य देवाक हांव अर्घ दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. Love you, Jesus. I am Princey from Mumbai. I had tonsils. The doctor would say that I should have a tonsil removal surgery. I put a petition for my tonsils. Me and my family kept repeating it every day. Then later we went to the doctor and the doctor said that I don't need a surgery for tonsils. I also had fever and cough. My mom put a petition and she kept repeating the word of God and later I became well. Thank you, Brother Prakash and the entire team. Praise the Lord. Love you, Jesus. Thank you, Jesus. Alleluia. Alleluia. जण एकले आमचे दोळे दांप्या. या सकाळच्या वेळ आमचे जिवीत आम्ही सोमेच्या हातान समर्पण दिवया. तो जेजू म्हणटा आज धैर्य घे पुता, भिया नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. पावलाक म्हणटा गे कशें तुवें जेरुसलेम म्हाका साक्षीदार जावं रावलें, आतां रोमांत तुवें म्हाका साक्षीदार जायचे. तूं धैर्य घे, कित्याक हांव तुज्या बगल्यान आसा. एक घडी सगळे आमची कांत बेजाराय इराराय असकत काय जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. मागया. मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आज आमी मागता. बापा आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला, कितले लोक कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान आसा, अस्कतकान आसा, पिड्यान वळवळटा. ह्या सगळ्या भाव भयणांक तुज्या हातान समर्पिता. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां जण एकल्यांक दूर नितळ कर. बापा निराश आसत्या, हॉस्पिटलांत आसत्या, गँग्रीन जाल्ल्या, प्रत्येक एक सायड आर मारला जांफरो, कश्टान आसा, दुकां गळिते आसा, आज जेजू तांचे दया दखय. तुझी दैवीक गुण जावचे सकत तांच्या कुडीच्या विश्वानी वळून दी. जेजू लाखांनी करोडान रिणान पडला. आयचो दीस कसो काडचोय म्हणून देदोस्पर जावन कावजून भियोन आसा. कितली बाबणी आज जीव काणूच्या परिस्थितीर आसा. देवसराच्या बुलोण्याक तेणे वळख जायना अशें तुज्या ताळ्याक तेणे कान दिवंक हर एकल्यांची दया दखय. तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. तांचो दीस तांचो आशिर्वादीत कर. नंदन जाल्लो जावं दी. सोम्या ह्या सगळ्या दिसा तूं तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुजी दैवीक कृपा आयचे अनुभव करून दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरांक अशी 4 टेस्टिमनी आमी आपुर्बेन आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लिडवेन मंगलोर तावन हांव म्हज्या भावाच्या जिवितांत जाल्ले एक अजाप सांगूंक आशेतां. म्हज्या भावाक काजार जावन 3 वर्सां जाल्लीं. ताच्या बायलेक 2 फावटी ऑबर्शन जाल्लें आनी 3रे फावटी ते प्रेग्नंट म्हूण कळटेत. हांवें ब्रदर प्रकाशाक वर्ड ऑफ गॉडा विसरली. तांणी म्हाका किर्तन 130
आनी तशेंच किर्तन 13-2 वाचूंक सांगलें. आमी ते डेयली वाचताले हांव. ताजे उपरांत मोदें परतून ताका पोटान दूख पुरो म्हणटाना परतून हांवें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तवळ लूक 1:37 आनी तशेंच जॉब 42:2 म्हाका डेयली वाचूंक सांगलें आनी तें हांव डेयली वाचून हाडलीं. आतां तें बऱ्या तरान सिजरीन जावन चेरक्या भुरग्याक बाळांत जालां आनी आतां हो 2रो म्हयनो. आमी देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. हे मागणें अशेंत सगळ्यांच्या जिविताक बरें करून दी म्हूण आशेतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. पयलें टेस्टमनी दिवंक गळय केल्ल्याक धन्य देवाक भोगसाणे मागतां. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयली टेस्टमनी म्हजो पूत गोवान शिकता. कोविडा टायमार ताजी विजा कॅन्सल जाली. तशें आमकां ताका विजिटींग विजार कुवेट हाडूंक आसलें. आमी मस्त ट्राय केलें विजा काडूंक पूण रिजेक्ट जातलें. सेम टायमार हांगाच्या गव्हर्मेंटान विजिटींग विजा बंद केली. पूण आमी होप सांडूंक ना. दीस रात देवा लागीं म्हाका एक वाट दाखय म्हणून मागोवन आसलीं. तक्षणा डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक पिटिशन धाडलें आनी आमकां मेळिल्लें देवाचें उतर रिपीट करूंक सुरू केलें. इल्ल्या दिसांनी म्हज्या फ्रेंडाच्या घोवान ताका कंपनी थ्रू बिझनेस विजा काडूंक ट्राय करता म्हूण डिटेल विचारले. पूण बिझनेस विजा काडूंक डिग्री सर्टिफिकेट जाय आसली. पूण पूत 12थान शिकतलो. विजा काडूंक वेच्या दिसा हांवें साक्रामेंता लागीं रडोवन मागलें आनी मेरिकल म्हणले बरी ताजी विजा मेळ्ळी आनी तो बिझनेस विजार कुवेट येवन बऱ्या तरान फाटीं गेलो. येदो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. दुसरी टेस्टमनी म्हजो भाव कोवीड जावन हॉस्पिटलांत एडमिट आसलो आनी ताका ब्रिदींग करूंक मस्त कश्ट जातले आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेसेज करून मागोवंक विनंती केली आनी आमकां मेळिल्लें देवाचें उतर हांवें आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर सन्यांनी रिपीट करूंक सुरू केलें आनी 3च दिसांनी तो बरो जावन फाटीं घरा आयलो. ही सर उपकारां केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणून मागतां आनी मिसांव वावर संवसाराच्या कोणशांनी पावोवन दी म्हणून मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. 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 वंदन तुका जेजू. हगळाक तुका जेजू. हांव गोंयसून उलयतां. हांव 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवपा उगोत जाल्ले देवा कडेन हांव भोगसणां मागूंक दितां. पयली टेस्टमनी म्हजी म्हाका जायत्या वर्सांसून म्हजे पांय दुखता आसलेले. हांवें कितले डॉक्टर केले म्हाका हे पांय दुखपाचें कमी जायनासलें. म्हाका मागीर मागणेचें लिंक म्हाज्या भयणीन म्हाका दिलें. हे मागणें हांव दिसा 3 फावटी आयकत आसलें. हे मागणेचे विजेर म्हजे पांय दुखपाचें बरें जालें. देवाक हांव अर्गां दितां. दिन वाचतां. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा मागीर चेड्याची. चेडो म्हाजे भायर गेला. ताका भायर गेले तशें खूब त्रास जावपा लागले. ताका ड्युटी वचून जावना. तेजे पांय बी मोटे जाले. पांय फोडाफोड जाले. हांवें प्रकाश ब्रादराक मेसेज घातली. तेणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तेजी पासत मागता म्हूण सांगलें. हांवें देवाचें उतर दिसा 3 फावटी वाचतसलें. 3 फावटी मागणें करतसलें. देवान म्हजें चेडें बरें केलें. हांव देवा अर्गां दितां. दिन वाचतां. आनी मागीर चेडो दुसऱ्या कामा खातीर आशेत आसलो. तेवूय काम ताका फावो केलें देवान. म्हाजें मागणें देवान आयकलें. देवाक हांव अर्गां दितां. दिन वाचतां. वंदन करतां. तशीच दिवान मस्तीच्या ब्रादरान सिस्टरां हरी एकलें हांव तेंच्या पासत देवा कडेन मागतां. देवान तेंचेर आशिर्वाद भरल्या पुरो म्हूण भरपूर तेणी चिंतलेले कामांचे देवान तेंचे बेसांव गायल्या पुरो म्हूण देवा कडेन मागतां. अर्गां तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. हगळाक तुका जेजू. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हॅलो ब्रदर प्रकाश. हांव बेनावली उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दितां. आज म्हाजो रिपोर्ट आसलो आनी हांव पास जालो. हांव कांय शिकना बीन आसलो. म्हाका कांय कोणा आसलें शिकोवचें. देवानूय म्हाका पास केलो. थँक्यू जीजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश.